नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. विद्यार्थ्यांनी चडांत चड वाचन करून आपलें गिन्यान आनी समज वाडोवपाक जाय अशें राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी म्हळां. स्मार्ट मिटराची जोडणी 2027 मेरेन पुराय जातली असो अदमास वीज खात्याचे मुखेल अभियंता स्टीफन फर्नांडीस हांणी व्यक्त केला. गोंयचे नामनेचे उद्देजक आनी श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठ समितीचे अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपो हांकां अंदूचो प्रतिश्ठेचो विद्याधिराज पुरस्कार जाहीर जाला. भारतीय क्रिकेट नियामक मंडळाची विद्यापीठ पातळीवेली आंतरविभागीय विजी ट्रॉफी क्रिकेट सर्त 1 ते 7 मार्च मजगतीं गोंयांत जातली. आतां पुराय खबरो. विद्यार्थ्यांनी चडांत चड वाचन करून आपलें गिन्यान आनी समज वाडोवपाक जाय. व्यक्तिगत, शिक्षणीक आनी सगळ्या प्रकारच्या उदरगती खातीर वाचन म्हत्वाचें आसा अशें राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी म्हळां. कांपाल पणजी हांगा नॅशनल बुक ट्रस्टा तर्फे पुस्तक महोत्सव सुरू आसा. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं बुधवारा महोत्सवाचें उक्तावण जालें. राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी महोत्सवाक भेट दिवन पुस्तकांची पळोवणी केली. ह्या वेळार राज्यपालांनी उपस्थित विद्यार्थ्यां कडेन संवाद साधलो. म्हायती मेळोवप आनी पावोवपाची आयज तरेकवार साधनां उपलब्ध आसा. माहितीची तरेकवार साधनां उपलब्ध आसली तरी विचार पावोवप वा आत्मसात करपा खातीर पुस्तकांचोच आदार घेवचो पडटा. आपले जिवीत, कुटुंब, समाज तशेंच देशा खातीर फलादीक थारचें म्हूण विद्यार्थ्यांनी शिगीत यत्न करपाक जाय अशें आवाहन ह्या वेळार राज्यपालांनी केलें. गोवा पुस्तक महोत्सवात शालेय विद्यार्थ्यां खातीर वेगवेगळे उपक्रम आयोजीत केल्यात. ताचो लाव सगळ्या शाळांनी घेवचो असो उलो ह्या महोत्सवाचे विद्यार्थी संयोजक विलास सतरकार हांणी सांगलां. विद्यार्थ्यांक वाचनाची गोडी लागची आनी वेगवेगळी पुस्तकां तांणी वाचची तशेंच पळोवची म्हूण सगळ्या मुख्याध्यापकांनी आपल्या विद्यार्थ्यांक हो पुस्तक महोत्सव दाखोवचो अशें सतरकार हांणी मागलां. स्मार्ट मिटरांक लागून वीज वापरांत सुदारणा जातली. लोकांक ताचो दिसपट्टो वापर करपाक मेळटलो. स्मार्ट मिटरिंग ही काळाची गरज आसा कारण गिरायकांक तांचे दिसपट्ट्या वीज वापराचें प्रमाण कळटलें. हाका लागून वीज बिलांच्या बाबतींत पारदर्शकता येतली. आपूण कितली लायट वापरली आनी ताचे प्रमाण कितलें बिल आयलें हाचो हिशोब आतां गोंयच्या वीज गिरायकांक मेळटलो अशें मत वीज खात्याचे मुखेल अभियंता स्टीफन फर्नांडीस हांणी व्यक्त केलां. स्मार्ट मिटराची जोडणी 2027 मेरेन पुराय जातली असो अदमास तांणी दिला. संयुक्त वीज नियंत्रण आयोगाची उत्तर गोंया खातीरची बसका आयज पणजे इन्स्टिट्यूट म्युनिसिपल ब्रागांच्या सभाघरांत जाली. ह्या वेळार नागरिकांनी वीज पुरवणा विशीं प्रस्न तशेंच वीज बिला विशीं दुबाव आयोगा मुखार मांडले. स्मार्ट मिटर जोडणेक विरोध करपी कांय लोक राजकीय फायद्या खातीर तशें करतात. जमनी पोरणाक केबल लावप हो एक बरो प्रकल्प आसा आनी ताचो फायदो नागरिकांक जातलो. ह्या यंत्रणेक लागून दोश सहजपणान वळखुपाक मेळटलो. बंच केबलांतले दोश सोदून काडप कठीण आशिल्ले अशें स्टीफन फर्नांडीस हांणी सांगलें. स्टीफन फर्नांडीस हांणी सांगलें की 7.5 लाख स्मार्ट मिटरांचो ऑर्डर एकाच विक्रेत्याक दिल्या. पयल्या 6 म्हयन्यांत तंत्रगिन्यानाचो अभ्यास, आरएफ संचारण आनी नियंत्रण केंद्र स्थापन करपा खातीर उपेग जातलो. जाल्यार 1020 फिडरांक खातीर फिडर मिटरिंग पुराय जालां. 9000 DTC आनी 5800 सरकारी जोडणी सुरू जाल्या अशें तांणी सांगलें. फुडल्या टप्प्यांत उद्देगीक जोडणीचो आस्पाव जातलो. ताका लागून स्मार्ट मिटराच्या जोडणेचो आंकडो सुमार 15,000 मेरेन पावतलो. पुराय राज्यांत हो प्रकल्प 2 ते 2.5 वर्सां भितर टप्प्याटप्प्यांनी पुराय जातलो अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. गोवा प्रदेश युवा काँग्रेसीचे अध्यक्ष अर्चित नायक हांच्या फुडारपणा खाला युवा काँग्रेसीच्या वांगड्यांनी आयज पुलीस महासंचालक आलोक कुमार हांची भेट घेवन गोंयांत जावपी घुवळी वखदांच्या वेव्हारा आड खर कारवाय करची अशी मागणी करपी निवेदन भेटयलें. गोंयांत ड्रग्साचेर शून्य सहिष्णुताय धोरण चालीक लावचें, शिक्षणीक परिसरांत ड्रग्सांचो दुरुपयोगाच्यो घडणुको वाडत आसात ताचेर कारवाय करची, बिट्स पिलांनी मरण प्रकरणाची पुराय चवकशी करपाची मागणी करून न्याय मेळोवचो अशी मागणी तांणी ह्या निवेदनांतल्यान केल्या. घुवळी वखदांचो विळगो गांवगिऱ्या वाठारांत लेगीत पावला असो हुस्को ह्या वेळार युवा काँग्रेसीच्या वांगड्यांनी उक्तायलो. गोंयचे नामनेचे उद्देजक आनी श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठ समितीचे अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपो हांकां अंदूचो प्रतिश्ठेचो विद्याधिराज पुरस्कार जाहीर केला. तेच प्रमाण हेर पुरस्कार मठान जाहीर केल्यात. जिवोत्तम पुरस्कारा खातीर 3 मानेस्तांक वेंचून काडल्यात. तातूंत बेंगळुरूचे अमरनाथ कामत, मुंबयचे श्रीनिवास भट आनी गोंयचे अनिल पै हांचो आस्पाव आसा. ताचे भायर कोकर्ण हांगा वेदमुर्ती श्रीधर भट हांकां पुरुषोत्तम पुरस्कार जाहीर केला. मठाच्या 551व्या स्थापणूक दिसा म्हळ्यार 20 मार्चाक मठाधीश श्रीमद विद्यातीर्थ स्वामीजी हांच्या हस्तुकीं ह्या पुरस्कारांचें वांटप जातलें अशें मठ समितीन जाहीर केलां. उच्च शिक्षण संचालनालयान मानसीक दुयेंस आत्महत्येच्या प्रकरणाची बातमी दितना माध्यमांनी PCI मार्गदर्शक तत्वांक पाळो दिवपाचो सल्लो दिला. मानसीक दुयेंसा संबंदीत बातम्यांचें प्रकाशन वा रिपोर्टिंग करपा विशीं मानसीक भलायकी सेवा कायदो 2017च्या कलम 24(1) प्रमाण मंडळान माध्यमांनी मानसीक दुयेंस आशिल्ल्या व्यक्तींच्या संमती बगर मानसीक भलायकी संस्थेत उपचार घेवपी व्यक्तींचे छायाचित्र वा हेर कसली म्हायती प्रकाशीत करची न्हय हो नियम आसा. मिडिया वेवसायिकां खातीर एक संसाधन 2017च्या अहवालाक अनुसरून मंडळान मार्गदर्शक तत्वां स्विकारल्या.
वृत्तपत्रां आनी वृत्तसंस्थांनी आत्महत्या प्रकरणाचेर रिपोर्टिंग करतना आत्महत्ये विशींच्यो बातम्यो चड करून प्रकाशीत करच्यो न्हय आनी अश्यो बातम्यो गरज नासतना परत परत प्रकाशीत करच्यो न्हय. आत्महत्येक खळबळजनक करपी भाशेचो वापर करचो न्हय वा समस्यांचेर उपाय म्हणून ती सादर करची न्हय. आत्महत्येक वापरिल्ली पद्दत, सुवातीचो तपशील, खळबळजनक मुथाळो, छायाचित्रां, व्हिडिओ फुटेज वा सोशल मिडिया लिंक्सचो वापर टाळचे. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. भाई, अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई, खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर। आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. फार्मागुडीच्या गोवा विद्याप्रसारक मंडळ संस्थेच्या नव्यान बांदिल्ल्या कॉमर्स हाऊस आनी विद्याप्रसारक ह्या दोन नवीन इमारतींचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आज उक्तावण केलें. ह्या वेळार वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, बांदोडा पंचायतीचे आदले सरपंच रामचंद्र नायक, गोंय विद्याप्रसारक मंडळाचे सार्वत्रिक सभाध्यक्ष भास्कर खांडेपारकार, गोंय विद्याप्रसारक मंडळाचे कार्यकारी समितीचे अध्यक्ष कृष्णा शेटये, सचिव दीपक गांवकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी विद्यार्थ्यांक आज कुशळटायेचेर आदारिल्लें प्रशिक्षण दिवचें आनी शिक्षकांनी तांकां तांच्या प्रवृत्ती प्रमाण कुशळटाय आदारीत प्रशिक्षणाचे दिशेन मार्गदर्शन करचें अशें आवाहन केलें. कुशळटायेचेर आदारिल्ल्या शिक्षणांतल्यान विद्यार्थ्यांक नोकरी आनी स्वतंत्र वेवसाय मेळोवपाच्यो जायत्यो संद आसात. तशेंच विद्यार्थ्यांनी गोंयच्या पारंपारीक उद्देगांचेर लक्ष केंद्रीत करप गरजेचें आसा आनी फुडल्या जिवितांत पारंपारीक उद्देगांतल्यान स्वतंत्र वेवसाय उबारपाक उपेगी पडटलो अशें सांगलें. गोंयच्या विद्यार्थ्यांनी IAS, GPSC आनी हेर स्पर्धात्मक परिक्षां कडेन वेगळ्या नदरेन पळोवचें आनी ह्यो परिक्षा पास जावपा खातीर अथक यत्न करचे अशें तांणी सांगलें. ह्या उलयतना वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलें की गोंय विद्याप्रसारक मंडळ ही गोंयांतली एक पोरणी आनी नामनेची संस्था. फाटलीं जायतीं वर्सां फोंड्या वाठारांतल्या आनी गोंयच्या विद्यार्थ्यां खातीर ती वावुरता. ताचे जायते आदले विद्यार्थी संवसारभर नामना मेळयतात आनी ते विद्यार्थी वेगवेगळ्या उद्देगांनी काम करतात अशें तांणी सांगलें. सगळे एकठांय येवन एकठांय काम केल्यार बदल नक्कीच जाता अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार उलयतना अध्यक्ष खांडेपारकार हांणी सरकारच्या अथक आदाराक लागून ही संस्था फुडें वचपाक पावली अशें म्हळें. गोंय सरकाराच्या उच्च शिक्षण संचालनालयान गोंय राज्यांतल्या उच्च शिक्षण संस्थांनी प्राध्यापकां खातीर कृत्रीम बुद्धी म्हळ्यार AI साधनांत क्षमता बांदणी उपक्रम हातांत घेतला. कृत्रीम बुद्धीचो वापर विशय विशिश्ट आसता हे मतीन दवरून DHEन 69 विशयांच्या प्राध्यापकांक प्रशिक्षण दिवपाक एक संरचीत आराखडो विकसीत केला, जाका 6 विशय विशिश्ट गटांनी विभागला. ह्या उपक्रमाची अंमलबजावणी करपा खातीर DHEन इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी, डिझायन अँड मॅन्युफॅक्चरिंग जबलपूर हांचे वांगडा सहकार्य केलां. प्रशिक्षण कार्यक्रम प्रत्येक गटा खातीर एका सप्तकाच्या प्रशिक्षण सत्राच्या स्वरुपात तयार केला. ह्या वेळार उपयोजीत विज्ञान गटापासून सुरवात करून अभियांत्रिकी, संगणक विज्ञान, संगणक अनुप्रयोग, इलेक्ट्रॉनिक्स, वास्तुकला, कृषी, शिक्षण, डिझायन, ललित कला, पाककला आनी आदरातिथ्य ह्या सारक्या विशयांचो आस्पाव आशिल्ल्या 5 गटांचें प्रशिक्षण नोव्हेंबर 2025 यशस्वीरित्या आयोजीत केल्लें. गोंय विद्यापीठान विद्यापीठाच्या कॅम्पसांत आनी विद्यापीठा कडेन संलग्न आशिल्ल्या महाविद्यालयांनी शिकोवपी पदव्युत्तर PG आनी B.Ed अभ्यासक्रम शालेय वर्स 2026-27 खातीर गोंय विद्यापीठ प्रवेश रँकिंग परीक्षा GUART 2026-27 जाहीर केल्या. गोंय विद्यापीठाच्या समर्थ पोर्टलाचेर 4 ते 18 फेब्रुवारी 2026 मेरेन ऑनलायन अर्ज स्विकारतले. GUART फेरी 7 मार्च, 8 मार्च, 14 मार्च, 15 मार्च आनी 22 मार्च ह्या दिसा जातली. जाल्यार शिक्षण शाखा बदलाची परीक्षा 25 आनी 26 फेब्रुवारीक घेतले. PG आनी B.Ed अभ्यासक्रम प्रवेश GUART परीक्षेच्या आदाराचेर आसतलो. निमण्या वर्साचे अंडर ग्रॅज्युएट विद्यार्थी अर्ज करपाक पात्र आसात आनी पात्रताय पुराय करपाच्या अटीचेर तात्पुरतो प्रवेश दितले. इत्सुकांनी 18 फेब्रुवारी सांजेच्या 5 वरां मेरेन अर्ज करपाक जाय. भारतीय क्रिकेट नियामक मंडळाची विद्यापीठ पातळीवेली आंतरविभागीय विझी ट्रॉफी क्रिकेट सर्त 1 ते 7 मार्च मजगती गोंयांत जातली. पणजी वेळेचेर नोंद केला त्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 35.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान 21.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. विद्यार्थ्यांनी चडांत चड वाचन करून आपलें गिन्यान आनी समज वाडोवपाक जाय अशें राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी म्हळां. स्मार्ट मिटराची जोडणी 2027 मेरेन पुराय जातली असो अदमास वीज खात्याचे मुखेल अभियंता स्टीफन फर्नांडीस हांणी व्यक्त केला. गोंयचे नामनेचे उद्देजक आनी श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तमठ समितीचे अध्यक्ष श्रीनिवास धेपो हांकां अंदूचो प्रतिश्ठेचो विद्याधिराज पुरस्कार जाहीर केला. भारतीय क्रिकेट नियामक मंडळाची विद्यापीठ पातळीवेली आंतरविभागीय विझी ट्रॉफी क्रिकेट सर्त
1 ते 7 मार्च मजगती गोंयांत जातली. आनी इतल्यानी प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.